ओसोळणाचो डॉक्टर जुलियाओ मेनेझीस आणि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया चौक हो खूप पोरनो आणि इतिहासीक आसा, पूण आतां ताची अवतिकाय जाल्या। सरकारान ओसोळणा पंचायतीक फंड दिल्ले जाल्यार ही सुवात आमीच नितळ करपाची, सरपंचाचे म्हणणे। फाल्यां राज्यपाल ह्या चौकाक भेट दिवपाचो आसा, तरी आजून मेरेन कांयच हालचाली नाशिल्ल्यान लोकांनी खंत उक्तायल्या। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते ओसोळणा आसात आनी ओसोळणा जे डॉक्टर जुलियो मेनेझीस फ्रीडम फायटर आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहियाची जे चौक आसा ह्या चौकार आसात आनी हांगा 17 जूनाक मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगेक ठरयलें की 18 तारखेर आमी जे मडगांव लोहिया मैदान आसा हांगा आमी वतले, थंय मिटींग घेतले आनीक गोंय स्वतंत्र करपाची जी चळवळ आसा ती हांगच्यान सुरवात जाल्ली ह्या दोग जाणांनी केले। पण आज खरें वायट दिसता की ह्या चौकाची आज जी परिस्थिती आसा ही पळयत जाल्यार सामकी बिकट आसा। फाल्यां हांगा गव्हर्नरूय येवपाचें आसा, पूण जी ऑथॉरिटी आसा सरकाराची ह्या ऑथॉरिटीन हांगा सान सुद्दां मारली ना। हांगा जें स्मारकाक कंडिशन आसा हे कंडिशनाचे पळोवया कितें जाता तें। टायल्स फुटल्या, तेजी जे रेलिंग घातले ते मोडोन गेले कडेन आसा। हांगा ही जी असली स्मारक आसा ती फक्त शोभेची वस्तू जाले कडेन आसा। हेजेर सरकार लाखान रुपये खर्च करता। आज हे जे फ्रीडम फायटर आसात हेंचे नांव उरपा जाय आसले, पूण हेंचें नांव तरी खंयच ना। हांगा भलतें नांव जाले कडेन आसा। आज तुमी हांगा पळयात, खरें वायट दिसता। आज हेजे बद्दल जेन्ना पंचायती विचारले त्या टायमार पंचायतीन सांगलें की ओसोळणा पंचायत जी आसा तेणी सांगलें की आमकां हें लागना, कित्याक आमकां सरकारान फंड दिले आमी करताले, हें कलेक्टराची जी ऑथॉरिटी आसा तेणी करपा म्हणून। खरेंच आज जर आमी हेंकां जर सारकें हें जर मेंटेनन्स करून दवरना जाल्यार फुडले पिळगेक हेंची नांव सुद्दां याद उरपाना। कितें आसा थिंगा लोया चौक कितें जालें थंय आतां तो लोया चौक आमच्यान कांय करूंक जायना। आमकां तरी सरकारान जावं कलेक्टरान तरी आमकां सांगिल्लें हें आमचें कितें फंड दिताय जाल्यार आमी ते रेडी आसा हें करपाक। तरी आसतना हांवें तें पयर साफ केलां, सगळें निवड केलां मनीसलांक आनी तें साफ करून हांवें घेयलां। कितें हाल मिडिया येतले आनी कोण येतले तेका लागून हांवें तें साफ करून घेयलां। आनी हें कितें आसा जाल्यार आमकां सरकारान तें फंड दिवचें आनी हें आम करूंक शकता, पंचायत करपाक शकता फंड्स दिले। हय करूंक शकता। पूण आज अशी परिस्थिती कित्याक जाल्या तेजी? आज कितें आज परिस्थिती म्हणजे आतां आमकडे जाल्यार आमी कांय करूंक शकना न्हू। ते लोक म्हटली तुमकां कोणी दिलां हें परमिशन तें करपाक, सो आमकां तें कलेक्टरान एक्शन घेवपाचें। आमकां कितें फंड दित जाल्यार आमी तें करूंक शकता। आतां गव्हर्नर येवपाचो आसा फाल्यां, गव्हर्नर फाल्यां येतलो आनी तो मागीर येयलो जाल्यार आमी तो हिंगा येयलो जाल्यार आमी तेका हिंगा हाडली आनी तें कितें फुलां घालून कितें करून। ओके, कित्याक तो फाल्यां जुलियो मेनेझीसा घर येता, मेनेझीसा थिंगा विजीट करूं येता तो। तेच बरें आमगे MLA येतलो, सो ते थिंगा पयलीं वयतले आमगे रेजिना मार्टीन प्लेसला, मागीर थिंगसून मागीर हिंगा येता म्हणटा तो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकार आनी मुजेफ शेख।